मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शेपयेंतलीं मोतयां दवरतां. कांय वर्सां फाटीं टायम मॅगझिनाचेर ही खबर छापून आयली. अमेरिकेंतल्या स्टॅनफर्ड युनिवर्सिटीच्या समाज विज्ञान सोशियोलॉजी डिपार्टमेंटान एक प्रयोग केलो खंय. तो प्रयोग असो आसलो, एक्सपेरिमेंट. एक बरी गाडी तांणी लोक रावता ते वस्ते कडेन व्हरून दवरली आनी पयस रावून तांणी ताचेर नदर दवरली. आतां कितें जाता ते गाडयेचें पळोवपाक. त्या वाठारांत रावपी लोक गाडये कडेन पळयलो, गेलो, कांय व्हडलें कांय ना. तशी तांणी ती गाडी थंय 8 दीस दवरली. कोणेच कांय गाडयेक हात लायलो ना, कांय ना. उपरांत तांणी ती गाडी थंयची काडली आनी मातशें पयस, थंय कोणा लोकांची वस्ती ना, पूण मातशें पयस गेल्यार लोकांची वस्ती आसा, थंय दवरली अशें रस्त्याचे कुशीन. तेन्ना त्या दुसऱ्या वाठारांतलो लोक आयलो, गाडये कडेन तांणी पळयलें आनी एक एकट्यान गाडयेचे एक एक भाग व्हेले. कित्याक गाडयेक हें करूं नासलें, कितें लॉक करूं नासलें. कोणें सीट कवर व्हेलें, कोणें स्टिरियो व्हेलो आनी शेवटी मागीर तेजें इंजिनूय काडून व्हेलें. आनी हें सगळें तांणी समाज विभागाच्या मनशांनी पयसतावन नदर दवरून हें सगळें पळयलें. आतां पयल्या वाठारांत तीच गाडी, कोणें ते गाडयेक हात लायलो ना. आनी दुसऱ्या वाठारांत तीच गाडी, थंयच्या लोकांनी येवन सगळें कितें आसा व्हेलें. अशें कित्याक? तांच्या मता प्रमाणें, म्हणजे स्टॅनफर्ड युनिवर्सिटीच्या समाज विज्ञानाच्या मता प्रमाणें ही गाडी लोकांच्या वस्तीन दवरली. देखून थंय आसल्या लोकांक दिसलें आमचीच कोणाची आसतली गाडी, आसतली आमच्याच कोणाची. देखून तांणी ते गाडयेक हात लायलो ना, कित्याक ती आमची कोणाची तरी गाडी. आनी त्या दुसऱ्या वाठारांत थंय लोक रावना, रस्त्याच्या कुशीन आसा. हां, ती गाडी आमची कोणाची न्हय, ती आनी कोणाची तरी, चल व्हरुया म्हूण तांणी ते गाडयेचे भागच व्हेले. म्हणजे चिंतप कितें? आमी आनी ती, भितरले आनी भायले, पळय असलें चिंतप. आनी असलें चिंतप सगळ्याच कडेन आसा आनी आमचेय कडेन आसा. आतां आमी हांगा गोंयांत उलयतना कितल्या फावटी उलयता न्हय, ते भायले आयला, भायले आयला. म्हणजे कितें? आमी भितरले आनी ते भायले. भायले म्हणजे खंयचे? मळबारतान पडले वय, आमच्याच देशाचे आसतीत वा हेर देशाचे आसतीत. पूण हेच भूंय वयले न्हय ते कितें मंगळा ग्रहांतान येवनात, नाजाल्यार शनी ग्रहांतान, बुधा ग्रहांतान येवनात न्हय. मागीर भितरले भायले. असल्या चिंतपान पळय आमी जियेता. झुजां कित्याक जातात? झगडीं कित्याक जातात? आमी आनी ती. एक देश आनी एका देशाचेर आक्रमण करूंक सोदता, झगडें करता. कित्याक? ते आमचे दुस्मान, ते आमचे न्हय. पळय असलें चिंतप. आनी हाका लागूनच झुजां चलत आसात न्हय. आजुनूय झूज चालू आसा, आमी जाणा. झगडीं हाकाच लागून जातात, मनस्ताप हाकाच लागून जाता. म्हणजे आमी वांटे फांटे करूं सोदता, आमी सगळीं एक. हें चिंतप ना. आतां ह्या वाठारांत गाडी लोकांच्या वस्तीन आसल्यान तांचें चिंतप कितें आसलें? हें आमचें कोणाची तरी म्हूण, ह्या चिंतपान बरें आसा. पूण आनी एका वाठारांत त्या लोकांचें चिंतप कितें? हे हांगा रस्त्याचे कुशीक गाडी कशी आयली, कोणाची काय? थंयच आसा, चल व्हरुया न्हय. म्हळ्यार ती आमची न्हय, कोणाची तरी, म्हूण आमी व्हरूंक जाता. त्या चिंतपान तांणी तशें केलें. आमी आमच्या जिवितांत सगळ्यांक आस्पावचें चिंतप घेवंक जाय. इन्क्लुजिव्हिजम. कोणाकूच भायर दवरचें न्हय.
कित्याक सगळी आमची गाडी हांगा आसली कितें थंय आसली कितें ती कोणाची तरी गाडी, म्हजी न्हय. ते गाडयेचेर म्हजो अधिकार ना, त्या वस्तूचेर म्हजो अधिकार ना, असलें चिंतप येवंक नाका. म्हणजे म्हजें जाल्यार बरें सांबाळून दवरप, दुसऱ्यांचें पाड घाल्यार जाता अशें जाता वय? ना. म्हणटना आमी ह्यो गजाली आमच्या भुरग्यांक शिकयतना आमीच त्यो पाळूंक जाय. आमी व्हडांनी हें पयलें कळूंक जाय. कित्याक भुरगीं कोणांत शिकतात बरें आनी वायट? व्हडांत प्रसार माध्यमांत प्रसार माध्यम कोण चलयता? सगळीं व्हड मनशां. व्हडांत भुरगीं बरें वायट शिकता जाल्ल्यान आमी हेरांचेर बरो प्रभाव घालूंक जाय. तांकां बरीं तत्वां, बरीं मोलां, गूड प्रिंसिपल्स आनी गूड वॅल्यूज दिवंक नाका. तर सदांच आमी जिवितांत सगळ्यांक आस्पावपी तसलीं मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. इश्टानो, 2018 ऑक्टोबर म्हयन्या पासून आमी तुमकां शिंपयेंतलीं मोतयां ही कार्यावळ दीत आयल्या. ही कार्यावळ तुमकां पसंत जाता जाल्यार आनी ती फुडें चालू दवरूंक जाय अशी तुमची अपेक्षा आसत जाल्यार आमकां ह्या सकयल्या फोन नंबराचेर SMS वा WhatsApp संदेश धाडात. आमचो नंबर 9850658565 9850658565. देव बरें करूं.